विद्वान जाणार मनीस ते जेजूक सोदूंक केले गरीब जेजूक सोदूंक आयले पिडेस जेजूक सोदूंक आयले निराशीपणान असले जेजूक सोदूंक आयले ती श्रेणकार वस्तुरी आपले दुवेचे देंवचार बसलो म्हूण जेजूक सोदूंक आयली कोडकार जेजूक सोदूंक भोंवताले कोडांतले नितळ सावचे खातीर कोडकार जेजूक सोदूंक भोंवो जेजू आपल्या शिड्यांक सांडलोल्यांक सोदूंक भोंवतालो बरो गवळी रानां सांडल्यात तांकां सोदूंक भोंवता 99 शिड्यांक रानांत सोडून एकटी सोडल्या तिका सोदूंक भोंवता ह्या वेळार दुनियेचे दुनिया आमी तुका सोदूंक आयल्या तुझ्या घरान तुका सोदूंक आयल्या ह्या वेळार आमची जिवीत काळोखी निराशी खुशाल संतोषभरी भलायकी पिडा पातो घोस्कुतायो सगळें तुका समर्पण करता सोदूंक तुका आयलो सोमिया तुझ्या घरान पावलो काळो कांताव तोकलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो सोदूंक तुका आयलो सोदूंक तुका आयलो सोमिया तुझ्या घरान पावलो तुझ्या घरान पावलो काळोखान हांव तोपलो सोमिया काळोखान हांव तोपलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो कितलो म्हण काळोख कितले म्हण निराशेपण कितली म्हण भिरांत जिविताची एक पावल मारता आसता के भशेन कोविड पिडेन कितली भिरांत हाडली कितलो आखांत हाडलो कितलो भार कितलो कांपेरो सुडलो दुनिये वेळार हो सगळो भार हो सगळो काळोख हे सगळे निराशीपण ही सगळी मरणाची भिरांत दुनिया तुका ह्या वेळार दिमीर रावून हांव ती समर्पण करता काळोखांत उजवाडा म्हाका पावो आसातान स्वतावा म्हाका दाखो मन्नतावन जिविता व्हरून पावो तुजी वाटेन सदांच थंयन म्हाका चलो सोदूंक तुका आयलो सोदूंक तुका आयलो सोमिया तुझ्या घरान पावलो
काळू खानाव तोकलो काळू खानाव तोकलो सुमिया उजवाड तुझो देखलो सोदूंक तुका आयलो सुमिया सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरान पावलो काळुका नाव तोपलो सुमिया काळुका नाव तोपलो सुमिया तुझ्या घरान पावलो हालेलुया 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 येशू उजवाडाच्या उसवाडात तुझा उसवाड्यान प्रकाशाचेर वाकूया जी मोना जी खासा जी कुडी ओतले उसकुचले असा दुनिया एवढार म्हजी मोन आनी खाडीस गाव बाटला दुनियाचे हालेलुया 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 हाले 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 you are Lord, you are God, you are mighty Lord. You are the Son of God, you are the light of the world. All those who are in the burden, all those who are in darkness, all those who are in sadness, all those who are bondages, Lord, free us from hallelujah, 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 hallelujah. Yeshua, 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 hallelujah, hallelujah, Patka kalu karzatlo mosiniva sota watin makatu ikusada na kon maka borvoso tushi bogo patka watin tu seklos moso sudum tuka ailo sumiya तुझ्या घरान पावलो काळुका नाव तोपलो सुमिया काळुका नाव तोपलो सुमिया उजवाड तुझो देखलो उजवाड तुझो देखलो सोदूंक तुका आयलो सुमिया सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरान पावलो काळुका नाव तोपलो सुमिया काळुका नाव तोपलो सुमिया उजवाड तुझो देखलो आसा तर तू मोची जिणे नाकाय वुणे जिणी मोची किरकोळ निर्फळ तुझे वेळे
रुसलाय म्हाका दिदोनिया तुजी कृपेने अति जिवीत म्हजे तुजे विणे सोदूक तुका आयलो सोमिया तुज्या घरान पावलो काळोखान हांव तोकलो काळोखान तोकलो सोमिया उजवाड तुजो सोदूंक तुका आयलो सोमिया सोदूंक तुका आयलो सोमिया तुज्या घरान पावलो काळोखान हांव तोकलो काळोखान हांव तोकलो सोमिया उजवाड तुजो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबडो खरेंच आमी आमच्या पेल्याचो खरेंच आमी आमच्या इश्टांचो खरेंच आमच्या घरच्यांचो आमी मोग कोत्ता जाल्यार ह्यो दयाळ्यो करणयो आमी पाळूंक जाय खरें तर तुमी तुमच्या यादनिकाचो मोग करतात जाल्यार ह्यो दयाळ्यो करणयो यादनिकां सवें घरच्यां सवें इश्टां सवें आमी पाळूंक जाय आनी ह्यो त्यो दयाळ करणयो आमी पाळिनाव जाल्यार आमच्या घरच्यांचो आमच्या इश्टांचो आमच्या भुरग्यांचो आमच्या पेल्याचो आमी मोग मोग करिना. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हणून सात आमी नियाळ्यो आनी उरलेल्यो सात ह्यो आत्म्याच्यो फायद्याच्यो कसलो फायदो आत्म्याक फायदो पयले सात आसा त्यो कुडीचो फायदो कुडीक फायदो मेळटा जेवण खाण न्हेसप हे कोणाक फायदो कुडी. आमी बरी न्हेसली म्हूण आत्म्याक कांय फायदो ना आमी बरी जेवली म्हूण आत्म्याक कांय फायदो ना. ना पूण ही कुडी बी आमी सांबाळूंक जाय ताका लागून पयलीं आमी नियाळ केलो सात सात दयाळ करणयो कुडीच्या फायद्याचो. फायद्याच्यो आनी आतां उरलेल्यो सात आत्म्याच्या फायद्याच्यो ताचेर आमी नियाळ करुया पयली आसा ती पेल्याक निटायर घालचो पेल्याक बरी बूद दिवची. दिवची आयज बाबू न्हू बरी बूद दिवपी व्हेरी फ्यू आदी आमच्या गांवांनी
बुदो म्हूण आसतलो. कोण आसतलो? बुदो. बुदो म्हळ्यार कितें? बुदो म्हळ्यार कोण? हा, वडील. गांवचो वडील. घोव बायलांची केसांव जाली. गांवांत कितें तर रोज सकयल जालें, वडील कितें करतालो? सगळे लोक एकठांय जातालो आनी ताका आमी म्हणटाले हांव नको आमचे सायडीक गांवपण म्हणटाले. गांवपण. सगळो गांवचो लोक एकठांय जातालो आनीक तांकां बरी बूद दिताले. कितें करताले? बरी बूद दिताले. कितें चुकलें जाल्यार हें चुकलें, हें सारकें ना अशें ते आदीं हे भाशेन देवाचें उतर पाळटाले. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावण कोणाकूच बरें दिसना. सायकोलॉजिकली, इमोशनली कोणाकूच बरें दिसना. कोणें म्हजें वायट म्हाका सांगलोलें. कोणें म्हजें वायट म्हाका सांगलोलें म्हाका हे मनशाची सोय. सगळ्यांनी म्हजें बरेंच उलयलें म्हाका जाय अशें सगळ्यांच्या जिवितान. पूण हें सारकें ना. बरें तें कितें? बरें. वायट तें वायट. पूण बाबडी न्हू, हें सांगपाकूय डिफिकल्ट लागता आनी आयकोपाकूय बी सजमल्यान. तुजें कोण वायट सांगता ताकाय डिफिकल्ट लागता आनी तुजें कितें चुकलां तें आयकोपा बी तुका सजमलीं सगळीं. पूण हें सत. हें सत. बरें तें बरें, वायट तें वायट. पूण बाबडी न्हू, हांव जाल्यार म्हणटा आसलो बरें आसा तें सांगलें बरी गजाल. पूण वायट सांगपाची अदीक चड गरज. कित्याक जायते फावटी आमी यादनीक लेगून इगोजने जायते फावटी इगोजने यादनिकाची वाट लावपी थोडे फावटी लोक आसता. हो म्हजो अनुभव. यादनीक हांव भागीन म्हणना, सांत म्हणना. यादनिकाक आपआपलें हें आसतलें एक एकट्याक. पूण थोडे फावटी लोकूय आसता की चुकलें लोक यादनिकांक सांगना, सांगतात. सगळे वाऱ्यार हिंगा थिंगा उडयलें पूण ताका बाबडे आपणें कितें चुकलें ताकाच खबर ना. तुजें चेड्याचें कितें चुकलें तें चेड्याक तुवें सांगलें ना. सगळ्यांक आख्खे गांवांत सांगलें पूण चेड्याक खबर ना आपलें कितें चुकलें तें. म्हाका सांग, आख्खे गांवांत सांगून तुवें बरें कितें केलें? कितें बरें केलें? पोतें जाल्यार कितें केलें? वायट केलें. तुवें बरें केल्यार तुवें कितें करूंक जाय आसलें? हां, तें चेड्याक सांगूंक जाय आसलें बाबा तुवें हें केलें तें सारकें करूंक ना. जायती बावडी बाबणो चुकलोल्याक निटाय राडप म्हणल्यार खरो तूं ताचो मोग करताय. ती यादनिकाचो जावं, तुज्या आवय बाबायचो जावं, तुज्या भुरग्याचो जावं, तुज्या शेजानीचो जावं, तुज्या पेऱ्याचो खरो तर तूं ताचो मोग करताय आनी खरेंच तुका ताचें पडलोलें आसा ताका वचून सांग. हाका ताका सांगचे बदलेक त्या मनशाक वचून हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. ही आमकोडे कापोस्ताद ना. ही कापोस्ताद आमकोडे हें देवाचें काम. पूण आमी चडशीं जाणां हुशार कोणाचें काम करूंक? विचारात. म्हाका दिसा कोण येयलो आनी सांगूंक लागलो फादर अशें अशें जालें म्हणून. बरें बाबा मातशें कोत राव म्हणलें. इगोजीन मातशें कोत राव म्हणलें. हांव म्हणलें कितें कोत्ता फादर? ना म्हणलो तांकां मातशें आपयता. ना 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 तांकां आपयनाका, तांकां आपयनाका. काडून गेलो. बरें तुवें सांगलें तें सोत वो फोट? बाबा न्हू देखून कोणूय चुकूं येता. कोणूय चुकूं येता. चुकलोल्यांक निटायेर घालची. हें बरें हें तर तूं करशी तो मानून घेवं ना मानून घेवं हें तुका व्हडलें पडलोलें ना. पूण तूं चुकलोल्यांक निटेर घाल. ही तुज्या आत्म्याच्या फायद्याची देवाचें बेसांव. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावण जायते पावटी पाद्री आवकवड लागता सांगपाक. कित्याक जाणा
सांगलेले लोक म्हणटा कित्याक सांगलें सांगलेले कितें म्हणटा कित्याक सांगलें आनी सांगूंक ना जाल्यार लोक कितें म्हणटा सजमले न्हू आमी खंय उत्तात ते सांगलें जाल्यार कित्याक सांगलें हें सांगपाचें आनी सांगूंक ना जाल्यार कित्याक सांगूंक ना मागीर उरलें आमकां कितें जायते फावटी घरांनी अशें घडटा आवय बापायन तर सांगूंक ना तेजी आवय बापूय पाड पडलेली हे आवय बापाय खोटे आवय बापाय लागून हेजी भुरगीं पाड जाल्यार भुरगीं बी म्हणटात तुमकां लागून आमी कितें जालें म्हणना तूं आनी सांगलेलें कितें तुजी असली खोटी आवय पेरे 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 तुजो असलो बापूय पूण बाबू न्हू आवय बापायचें यादनिकाचें टिचरांचें वडिलांचें काम बरें तें सांगूंक जाय हालेलुया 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 ना जाल्यार ह्या भुरग्याच्या हे पोरजा ही पोरजा तर हेम कोणान वेता ह्या हांगासरलो कोण एकटो हेम कोणान वसप हांगासर आहा तो यादनीक जबाबदारी आसा तुवें ताका सांगलां हें सारकें न्हू म्हूण ही वाट दवरल्या ती हेम कोणाची म्हूण ही वाट दवरल्या ती काळोखाची म्हूण ही वाट दवरल्या ती खोटेपणाची म्हूण तुही बी ताच्या पातकाक गुन्यांव करी बाबा न्हू लोक कितें म्हणटात तें चड न्हय देव कितें म्हणटा तें आमी आयकुया बूक ऑफ इसेकिएल चॅप्टर 33 verse 8 to 9 बरें करून आमी आयकुया देवाचें उतर पेज नंबर 1589 1589 1589 Ezekiel chapter 33 verse 8 and 9 खंयच्याय नुस्त्या मनशाक नुस्त्या मनशानू अशें वायट कोत्तल्या मनशानू पातळ कोत्तल्या मनशानू तूं कितें जातलो मोत्तलोस तूं मोत्तलोस कित्याक पातकाचें फारीकपण म्हणल्यार मरण मागीर अशें हांव सांगूंक धाडीत जाल्यार आनी तूं त्या नुस्त्या मनशाक आपली नुस्ती वाट सोडून दिवंक शिडकायना तर ती नुस्ती मनशां आपल्या नुस्त्यापणांत मोरतली देवान तर तुका एका घरान धाडला ह्या भुरग्यांक बरी वाट दाखोवंक क्लासीनी टिचर आसा भुरग्यांक बरी एका दोर एका फिरगोजेन यादनीक आसात आपले पोरजेक वाट दाखोव वायट वाट दाखोवंक ना बरी वाट दाखोवंक मागीर पूण हांव तुका तांच्या मन्नाचो जबाबदार कोत्तलो ते भावाक ते भयणीक ते पुताक ते तुजे धुवेक तूं तर शिटकाय ना ताच्या मरणाक ताचे खोटेपणाक कोण जबाबदारी हांव वडील जबाबदारी आसा तो पूण तितलें सोंपें न्हय तें हालेलुया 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 मागीर मुखार या पूण तूं नुस्त्या मनशान तांची नुस्ती वाट दाखोवंक जिवीत बदलूंक शिडकायता जाल्यार आनी ती मनशां आपली वाट सोडून दिनात तर ती आपल्या नुस्त्यापणाक लागून मोत्तली पूण तूं तुजो जीव राखून दवरतलोय हालेलुया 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 बाबा न्हू पेल्याक निटाय हाडटे चुकलोल्यांक निटाय हालता तेन्ना तुजें काम तूं कर तुजें काम कोणा एका भुरग्यान तर वायट केलें थंयचो एक जाणटी पावली अरे बाबा हें सारकें ना कोणाचें काम भुरग्यांचें काम ना ती कोणाची भुरगीं जावं ह्या भुरग्यांनी वायट केलां वायट म्हणलां
तांकां सांगपाचें हें तुजें काम. पूण जाय जाणां कितें म्हणटात, म्हाका कित्याक पडलां? कितें म्हणटात? कितें म्हणटात? म्हाका कित्याक पडलां? म्हाका कित्याक पडलां? आनी थोडी म्हणटात तुवें तर म्हणल्यार तुका कित्याक पडलां? पूण म्हाका कित्याक पडलां आनी तुका कित्याक पडलां अशें देवाचें उतर सांगना. देवाचें उतर सांगता थंयसर कोण तर वायट कोत्ता, त्या वायट कोत्तल्या मनशाक तूं सांग. तूं तर सांगना ताच्या मरणाक, ताच्या खोटेपणाक तो तर हेमकोणा येता, तर तुवें खंय वचचें पडलें? तुवें वायट केलां म्हण न्हय, पूण तुवें ताका सांगूंक ना देखून. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायत जाणां मेळ्ळ्यात बाबण्णो, मायंड युअर ओन बिझनेस म्हणटात. भुरगीं आवय बापाय म्हणटात मायंड युअर ओन बिझनेस, तूं तुजें काम कर, हांव म्हजें काम करतलो. आमकांय म्हणटात. आयज टिचरींच्यान गजाल सांगपाची ना इस्कॉलान. आयज आमच्या इस्कॉलान एक न्यू पॉलिसी आयल्या तेजी प्रमाणे टिचर आहा ती भुरगीं जाल्यात आनी भुरगीं टिचरी जाल्यात. आयज हे मॉडर्न सोसायटीन घरान भुरगीं आवय बापूय जाल्यात आनी आवय बापूय मागीर कितें जातलें? आयज घरान काळोख आहा तो उजवाड जाला आनी उजवाडाचो कितें जाला? मागीर वेतले आमी खंयसर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबा कोणाकूय शिटकायत आसतना दोन वस्तू मनान दवर. कितली वस्तू? दोन वस्तू. हे बाबाक, हे भयणीक, हे तरणाट्याक, कोणाकूय जावं तो, इवन फादराक सांगता आसतना दोन वस्तू मनान दवर. पयलो, नीज मोग कर त्या मनशाचो. त्या मनशाचेर खोटेपण करूंक न्हू, त्या मनशाक हालावडोवंक न्हू, त्या मनशाक लॉस करूंक न्हू, त्या मनशाचें नांव पिड्यार करूंक न्हय. नीज मोग कर. खरेंच तुजो मोग त्या मनशा सगळें दाखय. पयलें. दुसरें, बी पेशंट. बी पेशंट, जेंटलनेस, शांतीकायेन. बरें कोण सांग, बरें कोण सांग. हे दोन वस्तू जर तुजे लागीं ना, बेटर करेक्शन करूं नाका. एक, खरेंच म्हाका हो तरणाटो पिड्यार जाल्लो नाका देखून हांव सांगता. दुसरें, ते तरणाटे भुरगे कोण थोडे सारके रफ आसता, तेंचे रगत कितें जाता मातशें फास्ट करून ते न्हू, कळ्ळें तुका? ते ब्लड सर्क्युलेशन सो फास्ट, फास्ट फूड फूड फास्ट फूड फास्ट फूड. ते कितें म्हणटा तांकां खबर ना, ते उतरां बी मागीर सजमनात. यू बी लिटल पेशंट, शांत राव. हे दोन वस्तू तर तुजे लागीं ना, करेक्शन करपाची भानगडी तूं पडनाका. पयलें, खरेंच ह्या बाबाचो, हे भयणीचो आत्मो साल्वार करूंक जाय. दुसरें, तेजो खरो तूं मोग कोत्ताय. आनी दुसरें, सस्नीक जा, ल्हानवीक जा आनी बरे भाशेन सांग. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी एक गोश्ट हांव सांगता ती म्हणल्यार न्हू, तूं कोणाक तूं खरें करूंक सोदताय जाल्यार ताचे खातीर पयलें माग. कितें कर? माग. तूं तुजें चेडो बरें कितें करना, मातशें आवाज येता गुणगुण करून, हो कसलो वास येता, पयलो माग. तूं उलयता ती भास, तूं सांगता ती बरेंपण मानून घेवंक ताचे खातीर पयलें माग. आनी मागणें कर. तीन वस्तू मनान दवरया. कोणाक चुकलोल्यांक निटार हाडटा आसतना पयलें खरो मोग कर. खरें म्हाका हे बाबाचें पडलोलें आसा, खरेंच म्हाका सोंसणीकाय घे. आनी तिसरें, त्या बाबा खातीर माग. पावणो आमकां जायते पाटी अशें घडटा, जायते पाटी हांव शेअर करता. एका इगोजीन हांव गेलो. इगोजीन वचूं नाका, लोकांचे दोळे आसतात. आतां येयला तो कोण, देंवचार, हिटलर, पाद्री आनी कोण कितें गडबड, लोकांचे सगळ्यांचे दोळे आहात. हांव गेला तो हो, आतां येयला तो आनी कोण जाणा देवा खंयचे पेसांव आयला म्हूण कोण जाणा. लोकांचे जायतीं आसतात. आय बीन विथ द पीपल सो मेनी. आनी म्हजें एका इगोजीन अशें घडलें, आतां आयला तो पातकूर बेबदो. कितें? बेबदो. आनी कितें जालें ना, तो सगळ्या तरणाट्यांक बरें सकाळ फुडें बियार दिता. कितें वाडटा?
बियर भियर वांगता आनी मिसा लोकांचे मदें मागीर चलतात ते न्हू लोकांचे मदें होबरू आनी मागीर सांग कोणाक बेऱ्यांक लेगून आयकूं येता हे असली होबरू कोणाकू कोणा आयकूं येतात बेऱ्यांक जाणा तुमी उंटी कान हाय म्हणून होय बेऱ्यांक लेगून ह्यो आयकूं येतात आनी 3 म्हयन्यांनी मागीर एकटो तरणाटो आयलो फादर म्हणून लागलो सांगता म्हूण रागार जायनाका कितें जालें बाबा ना म्हणालो सगळ्या गजाली आहात चालू आहात नवो पातकूर आयला तो सगळे तरणाट्यांक बरें वाडटा सकाळ फुडें कितें बियर हांवें म्हणलें वॉट यू फील ना फादर हांवें तुका केन्ना पळोवंक ना पूण हांवें म्हणलें तुका विचारया बरें जालें म्हणलें विचारून तूं तर कितें शिकलो कितें जालें एक दिसाक एक्चुली एक दिसाक म्हजे थोडे फ्रेंड आयले फ्रेंड येता आसतना फादर तुका कितें हाडूं हांवें म्हणलें म्हाका कांय नाका रे तुमी येयात दुसरी इगोर्जेच्या फ्रेंड आयले तुमी येयात म्हणलें आनी ताणें कांय नाका म्हणलें आसतना न्हू एक व्हडलो कार्टूनच हाडलो कसलो बियराचो बियराचो कार्टून हाडूंक ना हाडटा आसतना ताणें एक कार्टूनच हाडलो एक कार्टून हाडलो एप्पी म्हूण एप्पल एप्पी म्हण येता हांव तुमी पयला जाल्यार एप्पी म्हूण एप्पल ज्यूस एप्पल ज्यूस न्हू तो बेश्टें नांव ते एप्पलाचें एप्पी होय एप्पी म्हणटा ताका आमी एप्पी आनी एक तूं तरणाटो आयलो सकाळ फुडें म्हणजे 10 वरांची सुमार हांवें म्हणलें बाबा तूं एप्पी म्हणटा पियेता ओके म्हणा पियेता फादर म्हणून लागलो आनी हांवें ताका एक बरो ग्लास काडलो आनी ती धाकटी एप्पी त्यो म्हणजे ताका हांवें 2 एप्पी घातल्यो ते एप्पी मिठेचो कलर कोणा भाशेन सोदता जाणाय तुमी बियर जालें आनी ताका फेसी बी येता कोणा भाशेनी बियरा भाशेन मिसता आमचे रिफेक्टीन कोणें तरी जॉनलांतल्यान पयलें आसतलें म्हजे लागीं ग्लास आहा उदकाचो आनी ताचेर ग्लास आहा कसलो बियराचो आनी पयलें सगळें सांगलें नवो पातकूर येयला तो सगळ्या तरणाटें कितें वाडटा बियर जायती बाबडी कोट्टा अशी अरे फादर तूं ते भुरग्याक बियर दिता सकाळ फुडें अशें म्हणून येतालें वय वो ना खरें तर तुका त्या यादनिकाचो मोग आसलो फादर पर्सनली फादर ते भुरग्यांक बियर बी ते बरें न्हू आमचे हिंगा आहाय ते बेबदे पुरो आनी बेबदे तयार करनाका म्हणून येतालें ते आमकां गाड्स ना चुकलोल्यांक निटार हाडचें देवाचें काम चुकलोल्यांक आनी चुकोय नासल्या चुकोवन व्हरपी हें देवसाचें काम हालेलुया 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 प्रभान भयणो चुकलोल्यांक निटायर हाडप हें देवाचें काम हें तर काम करूंक देवान तुका नेमला 3 वस्तू मनान दवर एक खरो त्या मनशाचो मोग कर दुसरें खरो मोग म्हळ्यार आनी दुसरें न्हू प्लीज म्हाका तें खरें त्या मनशाचें त्या भावाचें भयणीचें म्हाका खरें पडलेलें आसा दुसरें सस्नीक जा आनी तिसरें त्या मनशा खातीर त्या भावा खातीर कितें कर मागणें करूंक विसरूं नाका हालेलुया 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 आनी अशें कोत्ता तेन्ना आमी त्या भावाचो त्या भयणीचो आत्मो आमी साल्वार कोत्ता जिम चॅप्टर 5 वर्स 20 बागेऊन जाकोबान बरयली चीट 5वो आवेसूर वडी 20 पेज नंबर 2208 20 हाणी हे मोतीन दवरचें हाणी हे मोतीन दवरचें कितें मोतीन दवरचें जी कोण कट्या रस्त्यान चलतल्या पातक्यांक पोतून हाडटात ती तांकां मनांतली वाटायतली आनी आपणाकूच खूब पातकांचे भोगसणे जुट्टली सोज म्हळ्यार कितें म्हणलां तें आनी एक पावटी वाच तुमचे सगळ्या लागीं बायबल आसा ती बरोबर वाचात जितल्या लागीं बायबल आसा तितली बरोबर वाचात हाणी हे मोतीन दवरचें जी कोण खोट्या रस्त्यान चलतल्या पातक्यांक परतून हाडटात ती तांकां मनांतली वाटायतली
आणि आपणाकूच खूप पातकांचे बोगसणे जोडटोली सजमले म्हणून बाबा न्हू जाय पण उडगास येता बऱ्या मनशांचो बऱ्या टिचरांचो बऱ्या इश्टांचो हांकां लागून तूं तुज्या जिवितान बरो जावंक पावता आयज तें कळना मामीन डॅडीन शेजारीन फादरान हें बरें सांगलें आयज कळना सुनेक आयज सासूमायन तर सुनेक कितें बरें आयज कळचें ना तें सासूमाय जावंक जाय ते पिरायेर पावूंक जाय तेन्ना तांकां उडगास येता बाबा न्हू आयज जाय ते सांत आसात आमचे पवित्र सभेन कोण आसात सांत ते बेश्टे सांत जावंक नात तांच्या आवय बापायन कोणें तरी तांकां निटायेर घातले चुकलोल्यांक निटायेर घाल हाडचे देखीक सांत फ्रांसीस शावेर व्हडल्या घरांतलो जाय तो व्हडल्या घरांतलो पूण ताचें जिवीत व्हडलें न्हय ताची एक भयण आसली सिस्टर मॅगदालेन कितें नांव हे भयणीचो धडो हाचेर आसलोच कित्याक हो कितें कोत्तालो ही सगळीं नाडपणां खोटेपणां कोणा कडेन आसलीं फ्रांसिसा कडेन आसलीं म्हणून हे भयणीचो धडो मात्र भयण ती ताची हो धडो आपल्या भावाचेर आसलो कित्याक आपलो भावाचो आत्म पिड्यार जावचो न्हय आपलो भाव पिड्यार जावचो न्हय अशें म्हूण हे भयणीचो धडो ताचेर आसलो आनी देखून तें बोगोर आपले मामीक बरयता मामीक सांगता पळय आं मामी तो मागता तें दिनाका हांव तो पिड्यार जातलो तितलेंच न्हय आनी कोण एका मनशाचो धडो ताचेर आसलो कोण तो इनासे लॉयला कित्याक हे सगळे पातकान तो जियेतालो सगळे खोटेपणान तो जियेतालो आनी इनासे लॉयला ताका सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 16 verse 26 इनासे लॉयला हें देवाचें उतर ताका सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 16 verse 26 तोर सगळो संसार जोडीत तर सगळो संसार जोडीत आणि आणि आपलो जीव इबाडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार म्हणटा कसलो आदाव हा आख्खो संसार फ्रांसिसान जोडलो व्हडलो प्रोफेसर जातलो फामाद मनीस जातलो ही ताची स्वप्नां ही ताची चिंतना हे अशे थोडे फावटी प्रॉस्टिट्युशनाक लेगून येताले अशें सांगतात तांचो आनी एक प्रोफेसर आसलो ते प्रोफेसरा बरोबर त्या काळार ते रेड लायट एरियान वेताले म्हणटात आनी संवसाराचे मोजीन जियेतालो आनी जेन्ना इनासे लॉयला थोडो एक पांयान चलोवंक सारकें जायनासलें बोगोर वेता आनी इनासा सांगता इनास एका फ्रांसिसा सांगता इनास म्हणटा फ्रांसीस आख्खो संवसार तुवें जोडलो आनी तुजो आत्म इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो आनी देवाचें उतर तो मानून घेता आनी गोंयकारांक आनी केरी भाशेन भारताक जपानाक चायनाक हाँगकाँग ह्या देशांनी एक गोड सांत मेळटा ह्या मॅगदालेना लागून ह्या सांत इनासे लॉयला लागून हालेलुया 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 ही पहिली आत्म्याच्या फायद्याची दयाळ कोरणी कितें करचें चुकलोल्यांक निटायेर हाडचे सगळीं चुकलोल्यांक नेटायेर हाडचें पण आमकां कोणें तरी शिटकायलेंच कोणें तरी आमकां आयज आमी हांगासर आसा जाल्यार कोण तरी आमचे कोणाचो तरी आमचे दोळो आसूं देखून आयज आमी हांगा आसा तुजे आवय बापूय जावं तुजी भाव जावं भयण जावं फ्रेंड जावं शेजार शेमाय जावं नाना जावं कोणूय जावं कोणाचो तरी दोळो आसा दुसरी दोयाळ आत्म्याच्या फायद्याची दुसरी दोयाळ कोरणी ती म्हळ्यार नेणारांक शिकोवचें कितें करचें नेणारांक शिकोवचें नेणारांक शिकोवचें बाबडे न्हू नेणारांक कितें शिकोवचें
आमची कडेन आमी तांकां अ आ ब क करून ABC शिकयता. इतलेंच न्हय, नेणारांक कितें शिकोवचें? देवाची ओळख दिवची, जिविताची ओळख दिवची. कोणी जाय जाणांक मेडिसिनाची खबर ना, वखद कितें वीख कांय खबर ना. तांकां कितें करचें? हें बी गिन्यान दिवचें. पयलें गिन्यान दिवचें भावार्थची. पावलो न्हू, रिसंटली कोणाक हांव संदेशां लावपाक म्हूण गेलो, प्रेसाची मागणी लावपाक म्हूण गेलो. तिचे दोळे बी बंद आहात, दोळे बी बंद आहात. तिच्यान तितलें उलोवंक जायना. आनी उलयता पूण म्हाका तें सजमना. पूण म्हाका तिची धूव सांगूंक लागली, फादर ती खरेंच भावार्थी. ती इतली ती नेणार, ती कांयच नको ती बाबडी, पूण ती आदली सोत मानता, सारकी आदली सोत मानता, आतांची न्हू. सारकी पतून म्हूण कितले पावटी म्हणून लायली, मात पूण चूक ना. हां, दया कोरणे म्हूण सगळ्यो आत्म्याच्यो कुडीच्यो सात आनीक आत्म्याच्यो सात सगळ्यो म्हणल्यो. मागीर संस्कार म्हूण सगळे सातूय संस्कार टाक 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 करून सांगले. मागीर कांय वेळान म्हणलें आतां आनी मातशें मुखार या. आनी म्हणलें 10 उपदेश जाणा, टाक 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 करून 10 उपदेश सारके. आनी हांव आयकूंकच उरलो. वाचूंक करूंक नको, वाचूंक बरोवंक नको. कोणागेर खंय वयताली, स्पेशल वयताली कितें शिकोवंक, ती आतां आय थिंक शी इज मे बी 85-90 तितून आसतली, 90 वर्सांची बी आसतली. ती स्पेशल वयताली म्हण ती शिकोवंक, कितें शिकोवंक, देवाचें उतर हें शिकोवंक वयताली. आनी सगळ्या भुरग्यांक आपल्या बसयताली. बसात सगळीं 7 जाणां भुरगीं, 7 जाणांची टिचर ती, आनी ती तिची स्टुडंट. हे 7य भुरग्यांक बसयताली म्हणटा. आनी सारकें एक मिस्टेक जावपा जायना. आनी आयज तिची हें जाणटी पिराय, चवूर दोळे बंद नात, हें ना, पूण ही टाक टाक करून सांगता. बाबडी न्हू, नेणारांक शिकोवचें, नेणारांक शिकोवचें. पूण आयज कितलीं जाणां वेतात, आनी कितलीं जाणां शिकतात, ते कितलीं जाणां आयकतात. म्हाका न्हू तें. आमकां देवाचो कायदो नेणारांक शिकोवचें. जायते बड्योशे जायते भाव देवाचें उतर पुरवड करतात. पण आमचे मिनिस्ट्रीन आदी जाय जाणां असले टॉक दिवपा येताले. कितलो वेळ वेता ते टॉक कितें करपाक, प्रिपेर करपाक जाय, मागणें करूंक जाय. कितलो वेळ वेता. आयज बाबा न्हू, हें बेरसांव. आयज जाय जाणां एडोरेशन करतात, प्रेज एंड वर्शीप करता, मागणें वांटो घेता, दुसऱ्याक आदार दिता, मागणें करूंक. हें तुका एक देवाचें बेरसांव. हालेलुया, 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 हालेलुया. नेणारांक शिकोवचें. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. डेनियल चॅप्टर 12 वर्स 3. नेणारांक शिकोवंक भोव गरजेचें. कम ऑन. Daniel 12 verse 3, page number 1665. जी नेणारांक शिकयतात तांची सगळीं कितें घडटा. वळ 3. Daniel chapter 12 verse 3. शाणी ती मोळबाच्या परसोळा पोरी जिगजिगतोली. शाणी ती दुसऱ्यांक शाणी ती शिकयतात. ती मोळबार कितें नोकेत्रां केन्ना दिसती पडटात. परसोळा पोरी जिगजिगतोली. म्हाका सांगात, नोकेत्रां केन्ना दिसती पडटा, दिसाची वा रातीची? रातीची. मागीर दिसाची नोकेत्रां ना थंय गेली तर ती ते सुर्याच्या किरणांनी दिसता, दिसती पडना. थिंगा नोकेत्रां आहात पूण केन्ना दिसती पडटात? रातची. शाणी ती मोळबार आसल्या नोकेत्रां पोरी ती कितें जाता, रातची
जिगजिगतात, प्रकाश येतात. पण तूं तुज्या जिवितान कोणाक ज्ञानान शिकयता तेन्ना तूं एक नोकेत्र. स्वर्गीच्या राजान तूं एक नोकेत. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 कंटिन्यू. आनी जाणी जायत्यांक प्रमाणीकपणाची वाट शिकयल्या ती नोकेत्रां पुरी जिगजिगीत जातोली सासणाच्या सासणाक. हाँ, ताका शिकून म्हजें गिन्यान उणें जातलें. ताका शिकयल्यार म्हाका उणें पडटलें ना, कांयच उणें जावचें ना. जो वेळ तूं दुसऱ्याक शिकोवचे खातीर, देवाची उतर परगट करचे खातीर, देवाच्या वावरा खातीर दिता, तुका कांयच उणें. तूं सासणाच्या सासणाक देवा बाबाच्या सर्गी राजान एक जिगजिगीत पोरजोळीत कितें जातलें. हांव सांगना, देवाची उतर सांगता. हालेलुया, हालेलुया. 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 केन्ना तुमी आयकलां मिस्टर डावट म्हणून? मिस्टर डावट आयकुना, कोणा एकटे दुरप. आतां तिसरी पळय आसा दुबाव. बोगोर बोगोर दुबाव. आनी म्हाका कोण सांगता, फादर फोन गेल्यार जाता, कोवीड पेशंट आलो, फोन गेल्यार जाता. आनी फोन गेल्यार कितें जाता गो बाय, घेन एका ना फादर तेंकां कोरोना जाला, फोनांतल्यान म्हाका जावपा मू. देवा बोगूस. जायते दुबाव दुबाव आनी दुबाव आनी दुबाव. दुबावाची पातोक तांकां मिस्टर दुबाव करून उडयता. देव आसा ओ ना, दुबाव. साक्रामेंत सारके वो सारके न्हय, दुबाव. हें खरेंच देवाचें उतर ओ देवाचें उतर न्हय, दुबाव. कोणें कितें सांगलें, दुबाव दुबाव. अशे दुबाव दवरतल्या मनशांक. जाय जाणां ह्या पवित्र संस्कारान खरें जेजू आहा, दुबाव. हांची दुबाव पयस करूंक तूं थोडो भार घे. तुका तो दुबाव आयले, वच कोणाचे बोलेन. आनी तो जेन्ना आमी दुसऱ्याचे दुबावान आमी उजवाड घालता, तेन्नाय बी आमकां देवाचें बेळसां मेळटा आनी आमच्या आत्म्याक फायदो जाता. हालेलुया, हालेलुया. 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 उबी रावया. देवाक सांगुया, देवा आमी तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात तूं म्हाका चलोव. तुजे बरे खबरीचो म्हाका परगटणार कर. म्हज्या दुस्मानाक, म्हज्या पेल्याक, म्हज्या गोरशांक उजवाड दिवंक तुजो प्रकाश म्हजेर फांकून आनी तुजें सोत म्हाका शिकोव. तुजें बाळा
बाबा तुझे बाळा बाबा तुझे सोगलीरा दी तू म्हाका तुझो तुझे बाळा बाबा तुझे शिकोई बाबा शिकोई बाबा शिकोई तुझे सो शिकोई बाबा शिकोई तुझे सो सोगलीरा दी तू म्हाका तुझो तुझे बाळा बाबा तुझे हे वेळार आमचे गाय पिकोय पिडेंत आसल्यांक वाडटकूय सांडलोल्यांक तुजो उजवाड दी हे वेळार जांकां ऑपरेशन आसा तरेकवार पिडा आसा भुरग्याचे देणे खातीर मागतल्यांक हे वेळार केरी भाशेन जी भयणी तांच्या जिवितान भुरग्याचे देणे ना ती कुटुंबां तुका उबारता सगळ्या आमच्या दोतोरांक नर्सीक पुलिसांक आदवोगादांक ज्यूज आसात म्युजिशियन आसात टिचर आसात समाजाचे फुडारी आसात एका समुदायीन फुडारी आसात घरांनी आवय बापूय समुदाय सगळे यादनीक भाव माद्री भयणी सगळे टिचर आसात तांचे आशिर्वाद घाल आमच्या देश कारभारीचेर आशिर्वाद घाल आमच्या देशांत शांती संस्कार भावपण भावात वाडून पुसून दी कोई बाबा पे कोई मोचेगा कोई बाबा पे कोई मोचेगा सोगलोदीस सोगीरा दी तू म्हाका तुझो तुझे बाळा बाबा तुझे हे वेळार दिमी घालुया बाबा तान दिमी घालुया आमचे खातीर आमचे आख्या भाव भयणां खातीर संवसारा खातीर शांती समाधाना खातीर ख्रिस्ती जिवितान आमकां वाडूय आमचे जिवीत नवसल्लें कर आमचे जिवीत तुजें जिवीत जावं दी वाडूय म्हाका नव्या जिवितान नव्या जिवीत वाडूय म्हाका वाडूय नव्या जिवितान नव्या जिवितान सगळो दीस सगळी रात दी तू म्हाका तुझो तुझे बाळा
Simba. Hallelujah. आणि या बाबाच्या हातान आमचें जिवीत, आमचे कुटुंबाचें जिवीत, हो वावर, ह्यो कोन्यो, द्वायळ कोन्यो, कुडीच्यो आत्म्याच्यो कोन्यो फुडें व्हरूंक आमकां तुज्या आत्म्यान आनी शक्तीन भर म्हूण देवा बापाक विनंती करूं म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आमकां दी, आनी आमी आमची सुवाळ्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. आमेन.